मुखेल वोड तुमचे जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी तो दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमी ताचे बरोबर दिश्टी पडटल्यात आनी ताचे मोहिमेन तुमकां वांटो मेळटलो. नियाळाक आदार. जेजू देव बापाचो एकटोच पूत मनशाच्या रुपान आपल्या बापाचे येवजणे पोरमोणे आमकां सोडवण दिवंक संवसारांत आयलो. जुआंवां कडच्यान स्नान घेतलें. गालिलिया तावन जुदेवा आनी जेरुसालेम पर्यंत वायटकारांक बोरी केली आनी त्याच लोकांनी जेजू कुर्सार उमकायलो आनी 40 दिसांनी जेजू पुनरुज्जीवन जालो. जेजू कांय जाणां बरोबर जेवलो आनी भोंवलो आनी उपरांत आपल्या बापाशी स्वर्गात चडलो. स्वर्गार वेचे आदी जेजून आपल्या शिसांक आपली गोवाय कशी संवसारांतल्या शिमांनी पाठयले. जेजूच्या शिसांक लागून आयज आमी सगळीं जेजूचे शीस जाल्यांत. आमी खऱ्यांनीच जेजूचे शीस कशी जियेतांव काय? आमी जेजूचे गोवाय कशे जियेतांव काय? आमी आमचे जिवीत जेजूच्या जिविता पोरमोणे ताची पाटलावदारां कशी जियेवूंक गरज आसा. आमच्या जिवितांत एकूच हेतू. संवसारी जिवीत जियेलोल्या उपरांत आमी आनी आमच्या सांगाता आमचे आख्खे पवित्र सोबेक निस्वार्थी मोनान स्वर्गार राज्यांत पावोवन जेजूक मेळूंक. हें करूंक आमी संवसारी जिवीत बऱ्या कोरण्यांनी जेजूचे शिकवणे पोरमोणे जियेवूंक गरज आसा. म्हजो ताराव. हांव सदांच बऱ्यो कोरण्यो करून जेजूचे शिकवणे पोरमोणे ताचे शीस कशे गोवाय जावंक हांव म्हजें जिवीत जियेतोलें आनी तशेंच म्हजे पोरजेक जेजू लागीं हाडूंक प्रयत्न करतलें.